हॅलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग. वेलकम बॅक टू माय चॅनल. फ्रेंड्स, सकाळ फुडें रेडी जाला. सकाळ फुडें सारकी 5:35 जाल्या आनी आतां हांव भायर सरता. म्हाका बुकींग आसा आनी बुकींग दिवपी जावन आसा आमचेच सबस्क्रायबर्स म्हाज्या चॅनलाची आनी गोवन कपल चॅनलाची. सो तेणी म्हाका 2 म्हयन्या पयलींच बूक करून दवरलेले. सो आयज तेंचे वेडिंग आसा आनी तांकां बाय 8 काय 9 म्हणल्यार रेडी जावंक जाय. सो हांव बेगीन वयता. हांवूय क्युरियस आसा तांकां मेळपाक, कित्याक खूब व्हडली फॅन आहा ती गोवन कपल चॅनलाची आनी म्हाजे चॅनल पळयता, भायर आसता, भायल्यान पळयता. आतां गोंयान येयले. सो तुमकांय मेळयतले आनी तुमकांय दाखयतले ती सबस्क्रायबर आनी तिचे चलये म्हाका दिसपाचे. चलत तर मेळया म्हाज्या सबस्क्रायबराच्या. सो ही पळयात माझी क्लायंट फूल रेडी आसा. करतना तुमकां दाखोवपाक चड मेळूंक ना, कित्याक मातसो अर्ली मॉर्निंगांनी तितलो कोण नाशिल्लो. सो ही आमची गोवन कपल आनी म्हाज्या चॅनलाची सबस्क्रायबर रोजी फर्नांडीस. ती आतां येयल्या आनी तेंचे काजार आसा. सो तिका सो तिणें म्हाका थंय आसतना बूक करून दवरलेलें. सो थँक्यू म्हणटा तिका. आमचे चॅनल पळोवन तिका कळ्ळें. सो फ्रांसीस आनी सरिताची बरी फॅन, तुमचे व्हिडियोज पळयता. कितें सांगूंक सोदता तूं? थँक्यू सो मच सोनिया. बरें दिसलें तुका मेळून फर्स्ट टायम आनी बरो केलें म्हाका. आय एम सो हॅप्पी. थँक्यू. आनी फ्रेंड्सिसाक आनी सरिताक सगळे विशीस धाडटा. हांव तुमचे जायते व्हिडियोज पळयता सगळे आनी आय एम हॅप्पी. थँक्यू सो मच. तुमकांय थँक्यू. आनी बेबीकूय ब्लेसिंग धाडटा. हय, ब्लेसिंग इम्पॉर्टंट. सो हिणें इतली स्वीट क्लायंट, पेशंट, बसून आहा दोळे धापून, म्हाका विचारीकूय ना, कितें करता पळयकूय ना. शी लायक ब्लायंडली ट्रस्टेड मी. थँक्यू सो मच फॉर दॅट. बरें दिसलें. आनी आफ्टर सगळें जालें म्हणटी पयलें हय बरें आहा म्हणपाक लागलें. आपल्याक कांय ना. सो म्हाका जाय तशें कर.